नमस्कार येवकार तुमका आयच्या दिसाचो सगळ्यात महत्वाचो मुद्दो आणि सगळ्यात महत्वाची गजाल जी जाल्ली आसा ती म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे वांगडी आणि टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचेर मोर्चा व्हेल्लो आसा आणि तांणी आज मेमोरंडम दिला आणि लोकांक सांगला की सजेशन्स आणि ऑब्जेक्शन्स रेज करा. सो ह्या सगळ्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आमी खास करून आपयल्ले आसा विरेश बोरकार, आमचे सांतांद्रेचे आमदार. विरेश बाब, म्हाका एक सांग, बेसिक ऑब्जेक्शन कित्याचेर आसा की गोल्फ कोर्सीस येता म्हणून ना बेसिक काय बाकीच्यो गजाली? बेसिक ऑब्जेक्शन अशें आसा की आमकां जे न्यू टीसीपी अमेंडमेंट जो कायदो आसा तो आमकां स्क्रॅप करपाक जाय. कारण लोकांक हितान घेयनासतना हो कायदो तेंच्यान खंय ना खंय हाडपाचो प्रयत्न केला आणि ड्राफ्ट म्हणटा ते पण सगळे तेंच्यान ऑलरेडी रेडी करून तेणी घातलेले आसा. आणि ऑब्जेक्शन्स आतां खुबशे ऑब्जेक्शन्स येता. मात गेले ते फावटी तुमकां खबर आसतलें आरपी 2021 टायमारूय कितलीशी ऑब्जेक्शन 15,000 सुमार ऑब्जेक्शन्स येयल्ली, मात तेजेर एक्शन काय घेवंक ना. म्हटल्यार तेजेर ऑब्जेक्शनाची जी घालपाक जे व्हेरी इम्पॉर्टंट कितें कितें आसलें ते घालपाक कांयच घालूंक ना. आणि आयज तो 2021 जाला, आतां फुडें आयज 22 आसा, तेजेरूच आयज चालू आसा. आणि फुडें जेन्ना आमी म्हणटा जे टीसीपी अमेंडमेंट हे करता तितून गोल्फ कोर्सीस येता, फिल्म सिटी येता, जावं व्हडले व्हडले मेगा कन्स्ट्रक्शन येता आणि तांकां इजिली क्लियरन्स मेळटले. आयज अशेंच चालू आसा की टेक्निकल क्लियरन्स दिता आनी मागीर कन्स्ट्रक्शन चालू जाता. सो हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. आनी आयज सामको मेजर प्रॉब्लेम आसा गोंयान आसा तो म्हणजे उदकाचो. आयज उदक लोकांक सारखे टायम टू टायम मेळना. आयज सफर जाता लोक, स्कॅरसिटी इतली वाडलेली आसा उदकाची. जावं पावर सप्लाय, कितलेशे कडेन आयज पावर सप्लाय फ्लक्च्युएशन जाता. आणि हेच आमी तेंकां जें सांगलें तेन्ना ते म्हणटा आमचे कडेन कांय डेटा ना. जावं तेंचे कडेन आमी विचारलें की तुमी कितें प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्साच्या अंडर कितें तरी प्लॅनिंग केला हेच्या बद्दल. ते म्हणटा आमचे कडेन कांय ना, हे टीसीपी बोर्डान फक्त सांगलां आणि ताका लागून आमी हे खंय ना खंय फुडें धुकलिला म्हणून. म्हटल्यार आयज लोकांचे जावं लोकल बॉडीज कोण आसा ते कितें म्हणटा, इलिगॅलिटी केन्नाय जाता ना ते लोकल बॉडीचेर घालता टीसीपी डिपार्टमेंट. मात लोकल बॉडी कॉन्फिडन्सान पासून घेवंक ना. ते पयलू कितें करता, टेक्निकल क्लियरन्स दिता आनी मागीर लोकल बॉडीक सांगता तुमी पास करा म्हणटा. लोकल बॉडी सांगता की टीसीपीन तांकां क्लियरन्स दिला, टीसीपीन सगळे लायसनिंग दिला आणि आमकां पास करचेच पडटलें म्हणटा. सो हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. तशेंच पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जावं पावर डिपार्टमेंट हेय तशेंच सांगता की तेंच्यांनी दिला ताका लागून आमकां दिवचें पडटलें म्हणटा. सो हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. आनी हे चेंज जातलें जाल्यार हो जो कायदो आसा, हो कायदो समज हे करतात, आमकां हो कायदो नाकात आनी करता पासून जाल्यार लोकांची अवेरनस करून लोकांक अंडरस्टँड जावन लोकांक कितें जाय, जावं लोकल बॉडीक कितें जाय, ह्या हितून गांवांत खरें उदक आसा काय ना, उदक ना जाल्यार उदक ना तेका आमी दिवपाक शकना. हे खंय ना खंय दाखोवपाक जाय. आनी तेन्नाच खंय ना खंय हे लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच फुडें वचपाक शकता. नाल्यार आमी हे करपाक दिवपाचें ना. आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा आमी हेच्या फुडें आनीक प्रोटेस्ट करतले जाय जाल्यार आनी परत परत सांगतले की बाबा हे चलना, ते सारकें चलोवंक ना. ओके, आज तुम्ही जेन्ना ऑफिशियल्सांक मेळ्ळे पळय न्ही, जेम्स मॅथ्यूक मेळ्ळे तुमी, तेन्ना जेम्स मॅथ्यून कितें सांगलें? कितें रिपीट पासून? आज ऑफिशियल्सांक मेळ्ळे तेन्ना एक्झॅक्टली कितें सांगलें तुमकां ऑफिशियल्सांनी? सो बेसिकली आमी तांकां एंटायर थिंग आमचे डिस्कस केले, जे आमी जे लूपहोल्स जे आसा हे ड्राफ्टान. कित्याक आयज तुमी पळयता हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, जावं 4 लाख स्क्वेअर मिटराचे हितून 30% ते हे दिवपाक सोदता गोल्फ कोर्साक. म्हटल्यार 1.5 लाख स्क्वेअर मिटरान ते कन्स्ट्रक्शन आसतलें आनी बाकीचो गोल्फ कोर्स आसतलो. सो उदकाची स्कॅरसिटी जी आसा, व्हेरी इम्पॉर्टंट उदक आसा. आनी ती स्कॅरसिटी आयज पळोवंक गेल्यार आमच्या पासून मतदारसंघान आयज आमच्या मतदारसंघान 2 गोल्फ कोर्साक ऑलरेडी अप्लाय केल्ले आसा पंचायतीन. म्हटल्यार हे ड्राफ्ट जावच्या पयलूच, अमेंडमेंट जावच्या पयलूच तेंच्यांनी अप्लाय केले. म्हटल्यार खंय ना खंय भितरल्यान कितें तरी सेटींग आसा अशेंय दिसून येता. कारण हे पयलू कशें अप्लाय करूंक शकता पंचायतीन, ते म्हणटा पयलू आमी टीसीपीचे क्लियरन्स दिता आनी मागीर थंय वयता म्हणून. सो हेंकां खंय ना खंय, आनी त्यो कंपनी आसा हरियाणाच्यो, सो हे तांकां सांगलें की बाबा अशें अशें चालू आसा आनी तुमी ऑलरेडी ते वर्किंग पोझिशनान घातलेले आसा. म्हटल्यार वर्किंग चालू आसा हेची इनडायरेक्टली. आमी सांगलें की हे नाका म्हणून लोकांची सजेशनां घेवपाक जाय सारकी आनी तांकां अंडरस्टँड जावपाक, लोकां फुडें वचपाक जाय. आयज कितें जाता, लोकां फुडें वचना. आनी मेनली सांगलें आमी की ते कोंकणी जावं लोकल लँग्वेज जी मराठी, कोंकणी जावं मराठी आसा, ज्यो आमच्यो प्रायमरी आनी सेकंडरी लँग्वेज आसा, हितून तुमी घालपाक जाय. आनी हे ऑलरेडी एक्टान आसा की आमकां जेन्ना नोटिफिकेशन काडटा तेन्ना हे लोकल लँग्वेजीन येवपाक जाय म्हणून. मात तेंच्यांनी घालूंक ना. आनी हेच्या पयलूय अशी कितलीशी ते नोटिफिकेशनां काडटालीं जावं पब्लिकेशन करतालीं, तितून केन्नाच ते लोकल लँग्वेजीन घालनासले. सो हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. लोकांक कळटलें, लोकलांक कळटलें, जे गांवच्या लोकांक कळटलें, तेन्नाच खंय ना खंय ते जागृत जातले. आयज खुबशा लोकांक खबर ना. आयज आमी हांगा आमचे जे अवेरनस करून थोड्या लोकांक हाडल्या, पण आयज गोंयच्या कितल्याशा लोकांक हेजो घातक परिणाम कितें जातलो ते कोणाकूच खबर ना. आयज व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शनां येयली, आमच्या दोंगरार सगळे दोंगर नश्ट जातले, फाल्यां फ्लडींग जातली आनी गांव बुडोंक लागतले. हे जाल्लें आसा. मोपान
तुम्ही पळयलां आसतलें मोपान कशी फ्लडिंग येयल्या तशी गांवांनी फ्लडिंग जातली आनी गांवांतले गांव नश्ट जातले आनी गोंयकार डिस्बर्स जातले, गोंयकार काबार जातले आनी सगळे भायलेच जातले. आयज तुमकां खबर आसतलें आयज व्हडले फ्लॅट्स येता, व्हडले प्रोजेक्ट येता, तितून मल्टी ड्युईंग प्रोजेक्ट्स येता आनी त्या प्रोजेक्टांक पयलू उदक दिना आनी मागीर ते अप्लाय करता की आमचे ऑलरेडी सगळे ऑक्युपन्सी सगळे घेतला, आमकां आतां उदक दिया म्हणटा आनी मागीर PWD उदक दिता तांकां. सो तें उदक समज गेलें नाल्यार आमचें उदक डायवर्ट जाता. आमचे 100 वर्सां 200 वर्सां 500 वर्सां हे लोक आसा थंयचे आमचे गोंयकार आसा आनी ते गोंयकारांक खंय ना खंय पोट मारपाचें काम चालू आसा आनी हे पोट मारपाक आमी दिवपाचें ना. ही बेजीक नेसेसिटी आसा गोंयकारांची जी मेवपाक जाय. उदक, लायट आनी आमचे रस्ते ते आयज खंय ना खंय काबार करून सोदता. आमी तेंवूय सांगलें की 3 मिटर रस्त्याचेर प्रोपोज रोड म्हणून सांगता आनी व्हडले तुम्ही प्रोजेक्ट पास करता हेवूय जावपाक जायना म्हणून सांगलें की हे 3 मिटर खंय ना खंय तुम्ही दाखयता फक्त 3 मिटर रस्ता मात प्रोपोज म्हणून सांगता आनी 6 मिटर ते केन्नाच रोड जायना. फाल्यां थंय रस्त्यार गाडयो पार्किंग करता, ब्लॉक जाता, ट्रॅफिक जाम जाता, गांवच्या लोकांक वचपाक सारकें मेळना. फाल्यां ते दादागिरी करता. सो हें जावपाक जायना. सो तेका लागून आमी ऑलरेडी सगळे आमचे जे पॉयंट्स आसा ते आमी आमच्या मेमोरेंडमान सगळे घातलेले आसा. हे कितें एश्युरन्स कितें दिले तुमकां ऑफिसरांनी एश्युरन्स कितें दिले? तो एश्युरन्स इतलेंच म्हणटा की ते सगळे सीएम बोर्डार आसा, सीएम स्क्रिनींग कमिटीक आसा, डिपार्टमेंट टीसीपी बोर्डाचेर आसा की टीसीपी बोर्डाचे. टीसीपीचेर हे घालता तो आपणाचेर चड कांय घेयना, आपणाक कांय ना म्हणटा, आपूण फक्त हांगा हें करता म्हणटा. मात तोय बोर्डाचो मेंबर आसा. सो तेणेनूय अंडरस्टँड जावपाक जाय. आमी ताका सांगलें की तूं एक तुज्या सायडीच्यान एक ऑब्जेक्शन घाल, तूं लेटर कर की बाबा अशें अशें आसा, हे सगळे लोकांचे ग्रिवियन्सीस आसा ह्यो तूं अंडरस्टँड जावपाक जाय. आनी ताका मुद्दमून सांगलें की आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुद्दम येवन पळोवचें आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन चॅक करचें की उदक आसा काय ना तें. हांव सदांच फॉलोअप करीत रावचो पडटा. म्हाका एवरी टायम म्हाका फोन मारचो पडटा, एवरी टायम PWDच्या ऑफिसरांक फोन मारचो पडटा, PWDच्या लायनमॅनाक फोन मारचो पडटा, सगळ्यांक फोन मारून विचारचें पडटा की बाबा हे आमकां उदक कित्याक लागून दिना. प्लंबराक फोन मारून विचारचें पडटा उदक कित्याक लागून दिना, टाकीवाल्याक फोन मारून विचारचें पडटा उदक कित्याक, डॅमवाल्याक फोन मारून विचारचें पडटा. म्हणल्यार डॅमार कोण आसा थंयच्यान धरून आमकां नळ ऑपरेट कोण उदक धाडटा टाकये वयल्यान तांकां पासून आमकां विचारचें पडटा उदक कित्याक येना. उदक आयज कित्याक येना, कित्याक आयज तुम्ही पळयता आसतलें सगळ्याक व्हडले प्रोजेक्ट येत आसा आनी तांकां PWD कनेक्शन दीत आसा. समज अशें जायत रावलें आमचे डॅम दोनूच आतां सद्याक आमकां सांगेंद्र मतदारसंघात दोनूच डॅम लागता. तो म्हणजे एक ओपा डॅम आनी आमचो सालावली डॅम. सो दोनूय डॅमाचे येता आसतना उदक सगळें डायवर्ट जायत रावता आनी उदक कमी जाता. सो आमी ओके. मुद्दम सांगलें फॉर एग्जांपल आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येवन पळोवचो आनी तुका आमी दाखयता की बाबा उदक आसा काय ना. तूं हांगा पासून टेक्निकल क्लियरन्स दिवपाचो न्हू, तुवें पयलू चॅक करूंक जाय की बाबा थंय कितें आसतलें तें. तेणें सांगलें की आतां ऑलरेडी 19 फील्ड ऑफिसर हें करता. आमी विचारलें ताका फील्ड ऑफिसर कित्याक लागून. फील्ड ऑफिसर म्हणटा तो ऑफिसान येतले, ऑब्जेक्शन कितें आसा तें रेज करतले. आमी ताका सांगलें की फील्ड ऑफिसरांनी वचपाक जाय फिल्डाचेर, चॅक करपाक जाय आनी तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. तेन्नाच तो फील्ड ऑफिसर. एवरी टायम लोकलांक येवन थंय कंप्लेनी करच्यो पडटा आनी ते कंप्लेनी कोण आन्सरूय करिना. मागीर फाल्यां कोर्टान वयचें पडटा. ते तेंच्यांनी अशें घेतला तशें घेतला म्हणून आमकां कोर्टान आन्सर करचें पडटा. कोर्टान डेमोलिशन ऑर्डर येयली पासून तें डेमोलिशन जायना. हे कितलेशे केसींनी आसा की कोर्टान डेमोलिशन येयली पासून तें डेमोलिशन जायना. सो आता लास्ट तुमचे हे कितें आसा फ्युचर कोर्स कितें आसा? परत कितले दीस टायम दिला तुम्ही तांकां ते स्क्रॅप करपा खातीर? म्हणजे सांगला की एक्सटेंड करचो जो सजेशन जो ऑब्जेक्शन आसा तो पयलो एक्सटेंड करचो आनी तितून कोंकणी आनी आमचे लोकल मराठीन समज आसा जाल्यार दोनी लँग्वेजीन तुम्ही घालचे जी लोकल लँग्वेज आसा तितून. आनी जे लोकांचे ऑब्जेक्शन्स आसा ते लोकांक कळचे आनी तुमी वचून तांकां एक्सप्लेन करचे बाबा हें कशें कितें आसा तें. आयज सगळे म्हणटा नाका म्हणून, नाल्यार तुमी नाका म्हणूंक जाय. तुमी आयज कितें करता आयज काडटा आनी ते ठोकता. व्हडले आयज दोंगर आसा आमचे ते सगळे काबार जातले. आनी आमी सांगला की आमी खंयच्याय परत नाल्यार परत येतले, करतले परत. आमचो जो डेमोक्रेटीक रायट आसा तो आमी यूज करतले. हांव असेंब्लीन विधानसभेनूय सांगतलो. पण आयज हे खंय ना खंय ऑब्जेक्शन रेज करपाचो जो आसा तो 27 तारीख पर्यंत आसतलो. पण आमी सांगला तांकां आनीक 60 days दिवचे कित्याक लोकल लँग्वेजीन तुमी घालूंक ना म्हणून. सो आनी 2 महिने दिवची अशी डिमांड केल्ली आसा तुमी? सांगला तांकां की ते स्क्रॅप करूंक जाय म्हणून. कित्याक हे स्क्रॅप केल्या शिवाय आमी वोगी रावची ना म्हणून. तुमकां जाय नाल्यार तुमी सगळे गांवांनी येवचे, तुमचे डिपार्टमेंटल मनशांक धाडचे, लोकल बॉडीजांक धाडचे, लोकल बॉडीजांक कॉन्फिडन्सान घेवचे आनी तेन्ना तुमी ड्राफ्ट करचे की बाबा ह्या गांवांत जाय काय नाका म्हणून. ओके, देव बरें करूं विरेश बाब, वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले विरेश. लॉंगर इंटरव्यूक परत मेळटले. सध्या तुमी बिझी आसा सध्या एज्युकेशनाच्या बोळान म्हणून एक व्हडली इंटरव्यू करपाकूय मेळटले कारण विशय चड डिटेलान समजावचो पडटलो लोकांक. सो तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanews.com. पळयतात.